नवी दिल्लीत काँग्रेसीचे कार्यसमितीची बसका दिल्ली पक्षाची मुखेली सोनिया गांधीचे अध्यक्षतेखाला जाली. सूत्रां सांगता ते प्रमाण उपाध्यक्ष राहुल गांधीक अध्यक्ष करपाचो प्लान फायनल. 1 डिसेंबर ते 4 डिसेंबर मजगती अध्यक्षपदा खातीर उमेदवारी अर्ज घालूंक मेळटले. 11 डिसेंबर मेरेन उमेदवारांचे लिस्ट फायनल आनी 19 डिसेंबर मेरेन नव्या अध्यक्षाची घोषणा. श्रीमती सोनिया गांधी ने विशेष तौर से यह भी उल्लेख किया कि अब कांग्रेस पार्टी इन संगठनात्मक चुनाव के बाद शायद देश और दुनिया के सबसे बड़े राजनीतिक दल के तौर पर उभरी है. पूरे देश और प्रांतों में कांग्रेस का झंडा विषम परिस्थितियों में बुलंद रखते हैं, उनका धन्यवाद भी किया. प्रदेश काँग्रेस सध्या न्हंयांचे राष्ट्रीयकरणाचो विशय तापयता. त्रिपक्षीय कबलातीत नॅशनलायझेशन शब्द नासलो तरी तातूंत बरयला ताचो अर्थ तोच जाता. ताचो अर्थ दुसरो जाता जाल्यार मुख्यमंत्र्यान खंय तो स्पश्ट करचो. Words are not used that way. It's very ignorant, I am sorry to say. Only if it is word used nationalization, then only it means nationalization. You have to read the text of the law and to know what it is. I have read the relevant provisions of Inland Waterways Act 2016 and the 85 Act. You imagine your rivers have gone to the into the command of central government. If it has gone to central government, government will not be able to put even a brick on the banks and will not be able to do anything in the rivers, 6 rivers, without the nod from central government. Whatever Gadkari may say, whenever such issues and people approach him, no, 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 state government will have power. If you read this law, where is the state government? There is no doubt that this is nationalization. If not nationalization, Mr. Parrikar should tell us what is nationalization. Lok Sabha आनी विधानसभेत बायलांक 33% आरक्षण दिवचें म्हूण प्रदेश महिला काँग्रेसीन मुख्यमंत्री पर्रीकराक निवेदन दिलां. Congress महिलाज are demanding 33% reservation लोकसभात आनी असेंब्लीत जावपा जाय म्हणून आमी हें पत्र मेमोरेंडम आयज बाब पर्रीकराक दिलें आनी चीफ मिनिस्टराक सांगलें की you are the closest to Narendra Modi, the prime minister of India. So आमचें एक काम कर म्हणून की हें मेमोरेंडम जें आसा ती मातशी एक कॉपी ताका धाड म्हणून की बेगीन जातलें म्हणून आमचीं कामां. Bureau report, Prudent.